फोंडा बायपोल्स. सो फोंडा बायपोलाक ह्या दिसांनी खूब घडामोडी चलतात, तुमकांय खबर आसतली ह्या सायडीचे त्या सायडीचे. सो हाव डू यू, तुमी कशा तयारीन आसा BJP म्हणून? भारतीय जनता पार्टीच्यो हांव स्वता थंय रावंड मारीत आसा. आमच्या थंय वचून लोकांक मेळत आसा. काही प्रमुख व्यक्ती आसा तांकां मेळून तांचो कल आनी तांचे त्याच हातूंत भितर कमळ जे रवी नायकान थंय जे फुलयल्लें तें मुखार व्हरपाक जाय आनी त्या खातीर प्रयत्न आसा. फाटल्या वेळाचेर रवी नायक बाब जेन्ना भारतीय जनता पार्टीन आयलो तेन्ना खुबशे जाणांक ती फकाणां दिशिल्ली, म्हणजे ते आमचे भितर तशें रुजतले काय ना, पण ते बरे प्रमाणान रुजले आनी हळू हळू त्या हातूंतल्यान भितर तांणी तो मतदारसंघ हाडलो, जिखून हाडलो. काही थोडे कोण तरी त्या वेळाचेर नाराज आशिल्ले आनी त्या खातीर मतांचें प्रमाण कमी जालें, पण ते आयज नाराज ना. आनी त्या खातीर ती मतां जी आसा ती भारतीय जनता पार्टी आनी आतां युती जे क्लियर कट हांवें म्हटलें ती एकठांय जातली. MGP लिडरांनी म्हटलेलें आसा की आमचे युतीचेच जिखतले. मिन्स MGP सुदिनान म्हटलेलें आसा की दोगूय एकठांय जाल्यार आमकां डिफीट करूंक शकना. सारकें उलयलेलें आसा, 100% सारकें उलयलें. आनी म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंत आसत, सुदीन ढवळीकर आसत आनी बाकीचे सगळे मानीत आसता आनी फोंडेकार तेंच्यांनी सदांच कौल दिल्लो आसा जो योग्य वेळाचेर, म्हणजे लोकसभेन तर आमकां प्रत्येक वेळार तेंच्यांनी दाखोवन दिल्लें आसा. तें युतीचे सरकाराच्या वेळाचेर सुद्दां तांणी दाखोवन दिल्लें आसा. तातूंत भितर आमी निश्चितपणे जिखतले. आनी एक म्हणटा तो प्रश्न कालच्यान चालू जालो की दामू नायक थिंगा बसोंक शकता, कितें हें कोणालें तरी नॅरेटीव आसा, नॅगेटीव मत फोडपाक किंवा कोणाक म्हणजे समाजा भितर दुयी घालपाक आनी अशें आसा. कांयच ना, हांव हांगा बसला तो बरो आसा. भाटीकर MGP सोडून आतां काँग्रेसीन प्रवेश करता. सो तुमचे ते MGP अलायन्स पार्टनर. सो आतां खंय तरी मतांनी फरक पडटलो बीन तुमकां? संघटनात्मक हातूंत आमी कशें फुडें वचून ऑर्गनायझेशन बेज तेंच आमी पळयता. सो तातूंत भितर आमचो कांयच हें ना, फरकूय पडचो ना आनी तेजे कमेंटूय बीन ना. भारतीय जनता पार्टी मोगो युती मेळून जो कॅन्डिडेट जो आमचो जो आसा त्या कॅन्डिडेटाक प्रचंड बहुमतान कशें जिखून हाडपाक जाय हें आमचें लायन ऑफ एक्शन म्हणजे जें आसा ताचे प्रमाणे वता. सो कितले तुमी लीड एक्सपेक्ट करता थंयसर? कितले मतांची लीड तुमी एक्सपेक्ट करता दोनी MGP आनी तुमी धरून? कितले मतांचो एक्सपेक्ट करता तुमी थंयसर? म्हज्या अंदाजान आमी 2,000 ते 3,000 मतांनी ते आमी येवंकूच जाय. And will you announce candidate well in advance or when the election is announced? इलेक्शन हें आसा तेन्ना